तर आनीक एक हे इश्यू हा म्हणत जाल्यार सायबीन आतां सायबीन भोंवता सगळ्या आख्ख्या इगोर्जांनी आनी घराघरांनी सायबीन भोंवता हांगासर दोंगरेर मांदूर इगोर्जेन तुवें एक हें केलां सगळ्यांक सांगलां की प्लास्टीक उजार करचें न्हू, माराण मारचें न्हू, फोग मारचें न्हू, तेच्या बाबतींत मरे सायबीणची भेट आमच्या गोरब्यांक जावंक जाय, आमचे मदें मोग, आमचे मदें एकूट वाडोवपाक, तेच बरोबर कितेंय बरें करपाक. आतां आमी पळयलां वेता थंय गार्बेज वाडोवता आनी लोक हाडून गार्बेज हांगा थंय उडयतात. देखून आमी फ्रुटी, टेट्रापॅक्स, अल्युमिनियम फॉयल आनी तेच बरोबर एरेटेड वॉटर्स बाटल्यांनी उदक कोल्ड ड्रिंक दिवचें न्हय म्हूण लोकां थंय मागलां. कित्याक आमी जाणा आमच्या गोंयांत डिस्पोजल सिस्टम ना. सो चडशे पंचायत कॉन्ट्रॅक्टरांक दितात आनी कॉन्ट्रॅक्टर व्हरोन हांगा आनी थंय उडयतात, कित्याक डिस्पोजल सिस्टम ना. देखून जेन्ना आमचे लागीं ना, हांवें लोकां थंय मागलां आमचें पर्यावरण सांबाळूंक, सैम नितळ राखूंक आमी जाता तितलें उणें करचें. कागदाचे पोतयांनी धवयो वो ब्रावन पोतयांनी कितें खावंक दिता तें दिवचें, चणे जावं हेर कितें. सुबेज करून दिल्यार म्हाका कांय येना, आडखोड ना, पूण एक करचें न्हय म्हणल्यार ही फ्रुटी आनी असलीं टेट्रापॅक्स, अल्युमिनियम फॉयल्स आनी प्लास्टीक बाटल्यो उजार करच्यो न्हय म्हूण हांवें मागलां. कित्याक ही शिकवण आमी घेवंक जाय आनी आमचें जिवीत सुदारूंक आमी वावरूंक फावो, आमचें पर्यावरण सैम नितळ दवरूंक फावो.